बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्यान आमकां एक नवो दीस फोव केला आणि ह्या नव्या दिसा आमी सोम्याच्या हजारपणांत ताच्या आराधनाक तयार जाता आसतना देवाचें उतर सांगता कीर्तन 9 वळींत तुजें नांव वळखता ती तुजेर विश्वास दवरतली कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. आमचो देव आमकां कितेंच सांडून घालिना म्हणल्यार आमी वळखून घेवया. बोपो सक्रामेंतां सोम्याक स्वागत करून आमी गावया गीत स्वादीक जेजू नमान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको A10 5 25 पेज नंबर 25 हिम नंबर A10. स्वादीक जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. हुंड्या रुपार लिपोन रावला सक्रामेंतांत राखोन आसा. हुंड्या रुपार लिपोन रावला सक्रामेंतांत राखोन आसा. स्वादीक जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. जिनिये पयना सांगात दिता कष्टान वारा सांबाळ व्हरता. जिनिये पयनार सांगात दिता कष्टान वारा सांबाळ व्हरता. स्वादीक जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. आमच्या अंतकरी जिवितांत आमकां उजवाड जावचें आमच्या सोम्या. आमच्या जिविताचो हर एक खाळो काडून आमकां सदांच उजवाडान भरचें आमच्या सोम्या. ह्या बोबो सक्रामेंतांत तुज्या हजारपर वळखून घेवन तुका आमी नमान करता तुका आमी आराधन करता. अंकारान तूं दिवो जाता अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिता. अंकारान तूं दिवो जाता अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिता. स्वादीक जेजू नमान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. सोम्या तुजें उतर जिवे दिवचें उतर जावन आसा. जिवे आनी क्रियात्मक उतर तें जावन आसा. ते उतर तूं आमचे लागीं उलयताय कित्याक तूं म्हणटाय हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां तुमकां आत्मीक जीव दिवची आसली. आनी त्या उतरां ते मोगाच्या
भाव भयणीनो सोमी आमकां विशेष रितीन ताची दैवीक सता उगडापे करता त्या सतत सुटकेचे जिवीत जिवनचे भाग फोव करता त्या सोम्याचे उतर आयकून छान ह्या वेळी आमची काळज आमची मन आयती करून त्या उतरात जिवीत सोडून सोम्याची कृपा मागया उतरान तुझ्या मोतबूज वाडायता मासान तुझ्या घटाय दिता उतरान तुझ्या मोतबूज वाडायता मासान तुझ्या घटाय दिता स्वादी जेजू नमन तुका तू लोक जेजू वंदन तुका स्वादी जेजू नमन तुका तू लोक जेजू वंदन तुका हालेलुया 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 जेजू आमचे मध्ये बापूय सक्रामेंतांत हजर जावन आमकां ताच्या दैवीक उतरां थंय सर्गींची जणवाय दिवंक शेता ताच्या दैवीक उतरां थंय ताची कृपा आमकां धराळ मोपान दिवंक शेता ताच्या दैवीक उतरां थंय आमचे जिवीत नव्यान रचन करूंक तो आशेता आनी ह्या खातीर तो आमकां सांगता आयच्या दिसा कीर्तन 103 ह्या कीर्तनांत साम 103 तुजी जीनभर आपल्या देन्यांनी तो तुका ददोशी करता गरुडाच्या तरणाटपणा परी तुझे तरणाटपण नवसरतले मगाच्या भावनो भयणीनो जेजूची आशा जावन आसा आमचे ते नवेपण येजय म्हूण एक नवसरणी आमच्या जिवितांत जेजू हाडूंक आशेता ही नवसरणी कशी साध्य जाता म्हणल्या विशयांत आज थोडो वेळ आमी आराधना वेळार नियाळ करया सोम्या ते नवेपण आमी जोडिजे तर मोगाच्या बाबडीनो पवित्र पुस्तक आमकां स्वस्थ कळीत करता 4 संगती भोव गरजेच्यो जावन आसात ह्या 4 मेटा म्हूण आमी सांगीत सोम्या ते आमी एक नवी जिणी जियोंक फुडें सरतना हांगासर रितीरेक आयिल्ल्या वेळार मोगाच्या बाबडीनो सबार जाणां ह्या उद्देशान येतात म्हज्या जिणयेंत एका तराचें निरासपण म्हाका भोगून आसा म्हज्या जिवितांत म्हाका सबार संगती वाट कळनातल्या बरी म्हजें जिवीत वचून आसा म्हज्या जिवितांत सबार तराचे थाळणी तेंत सभा म्हाका दसून आसात अडखळी येवन आसात हांवें करची ती कामां पोंताक पावनात कित्याक कशें जाता म्हूण म्हाका कळीत ना एक सोम्या तें म्हाका एक नवें जिवीत जायजे नवी जिविताची मेटा हांवें काडी जाय म्हणल्यार उद्देशान मोगाच्या भावभयणीनो ह्या पवित्र जाग्यार सबार जाणां रितीर करूंक येता आसतना सोमीस तांकां वाट दाखयता आनी आज सोम्यान आमकां उगडापे करची ती सतां आमच्या जिवितांत ती नवसरणी कितें सोमी हाडूंक आशेता त्या नवसरणी ती आमचो सहकार आमी कसो दिवचो ह्या विशयांत आमी समजतले हांव पयल्यान पयलें मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचें उतर आमकां सांगता धर्मदूताच्या गत्या पुस्तकांत अवस्वर 3:19 वळेंत Acts of the Apostles chapter 3 verse 19
तुमी तर देवातय फाटीं पडटा तुमची पातकां पुसून वेचे खातीर जिनी बदला म्हणटा थंयसर देवाचें उतर तुमी तर देवातय फाटीं पडटा देवातय फाटीं परतूंक मोगाच्या भाव भयणीनो आमी निर्धार करची गरज आसा आमच्या जिवितांत सबारपुटी एक दिशेन आमी वता आनी जावंक पुरो ती दिशा देवातान आमकां पयस व्हरची दिशा आनी आतां जर म्हज्या जिवितांत नवसरणी जाय जाय तर देवा सरशी हांवें फाटीं येवची वाट सोदी जाय इंग्लिशांत आमी हाका रिपेंटन्स म्हणटा मेकिंग ए यू टर्न म्हणून रिपेंटन्स म्हळ्यार अर्थ मेटानोइया ग्रीक भाशेन म्हळ्यार अर्थ यू टर्न म्हणटा आमी देवातावन हांव पयस पयस वचून आसलो आतां समजता की हांवें देवा सरशी फाटीं ये जाय फातक वळखून सौम्या सरशी हांवें येवंक तयार आसचें आनी आमी पळयता ते मोगाचें तुका समाज 15व्या वर्सभरांत त्या वेंचीक पुताच्या वपारींत ताका कळीत जाता तो कितलो पयस आयिल्लो आसा आपल्या बापा थावन इंग्लिशांत तें सांगलें आसा ही केम टू हिज सेन्सस म्हणून तो पयस गेल्लो पूण थंयसर सगळे आपले होगडायल्या मुखान तो समजता कितें सकड हांवें होगडावन करून गेला म्हज्या जिवितांत हांवें म्हज्या बापा सरशी फाटीं वचूंक जाय हें पयलें मेळट मोगाच्या भाव भयणीनो आमी करचें भोव गरजेचें बगयेवन तूं जॉन क्रिसोस्टम ह्या विशयान सांगता रिपेंटन्स इज अ मेडिसीन वीच डिस्ट्रॉयज सीन आमी जिनी बदलावपाक काडचें मेळट देवा सरशी वचोंक आमी काडचें तें मेळट मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत एक वखद जावन आसा आमचे सकड पातक आनी पातकी सैम कितें आसा तें नाश करचे खातीर एक गिफ्ट बेस्टोड फ्रॉम हेवन मात्र न्ही एक देवाचे विशेष देणे आमकां दिवचे देवान सर्गितावन आमकां लाभचे ते विशेष देणे म्हूण तो आमकां सांगता आनी ह्या खातीर मोगाच्या बाबून आमी दिसपडते आमच्या अंतस्करणाची झडती करून सौम्या सरशी फाटीं येवची गरज आसा खाली केदां लागीं अप्रूप न्ही हर एका दिसा थोडो वेळ आमच्या अंतस्करणाची झडती आमी करून सौम्या सरशी आमी फाटीं येता आसतना मोगाच्या बाबून ती मेट आमी काडटा जिनी बदलावपाचें सौम्या सरशी फाटीं येवचें दुसरें मोगाच्या बाबून आमकां देवाचें उतर कळीत करता आमच्या चिंतपाचे आमचो मनोभावाची नवसरणी जावची गरज आसा खाली सौम्या सरशी फाटीं येयला मात पावना आमचें चिंतप थंयसर नवेपणान भरत जाय कित्याक देवाचें उतर आमकां सांगता रोमाकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 12 आमी काडलें जाल्यार दुसऱ्या वळींत ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मनां नवी जावं तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हणून सोदून काडूंक पावतल्यात आनी खंयचें बरें देवाक मानतात आसलें आनी संपूर्ण म्हणून तुमी समजून घेतल्यात आमची मनां नवी जाय जाय मोगाच्या भावना चिंतप नवें जाय जाय सौम्याशें आमी फाटीं येता आसतना सौम्यान आमच्या जिवितांत अशें तें नवेंपण नवसरणी आमच्या जिवितांत जाय तर आमचें चिंतप नवी जाय जाय आनी तें चिंतपाचें नवेंपण मोगाच्या बाबून आमकां लाभता पवित्र उतरां मुखांतरे सोमी आमच्या लागीं उलयता आसतना आमकां थंयसर सभार संगतीत उगडापे करता आनी ह्या सभा संगतेंत म्हज्या काळजाचे खरें अत्रे कितें जावन आसात हें आमकां समजता द डिझायर्स द डिसिशन्स आनी डिरेक्शन म्हणटा आमी 3D आमी करचे निर्णय आमी सरची ती दिशा आमच्या जिविताची आनी आमच्या काळजाचे अत्रेक हे सारकें जालें जाल्यार देवाच्या उतराचेर होंदून तें आसा जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमचें चिंतप नवें जाता आमचो मनोभाव नवो जाता तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो आमी समजून घेता पवित्र आत्म्यातय आमी नवसरणी जोडूंक आमकां सकत लाभता हे आमच्या जिविताची नवसरणी आमीच आमच्या इतल्याकच करचें काम न्ही आमच्या जिवितांत बायली बदलावन आमी हाडयत मोगाच्या भाव भयणीनो दुसऱ्यांक दिसता तसली बायलांक दिसची तसली आमच्या कुडीची बदलावन आमी करूंक शकता पूण मोगाच्या न्हू खरी बदलावन खरी नवसरणी आमच्या जिवितांत हे पवित्र आत्म्याचें काम जावन आसा आनी ह्या खातीर दावीद राय ताच्या किर्तनांत हें वळखून घेवन म्हणटा
कीर्तन 50 आनी एक कीर्तन आमी काडलें जाल्यार थंयसर तो म्हणटा एक निर्मळ काळीज तूं म्हाका रोसून दी ये देवा. एक निर्मळ काळीज तूं म्हाका रोसून दी ये देवा आनी एक थीर आत्मो तूं म्हजे भितर घाले. आनी तें उतर ताणें सांगलें समुखाच्या बाबतीन दुसरें थंयसर दुसरी वळ आमकां कळीत करता. एक आपुरबायचे थंयसर सत उगडाप जाता. तो म्हणटा तुजे मुकलो काडून म्हाका भायर घाली नाका, तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका. आमच्या जिवितांत नवसरणी हाडचे मोगाच्या बाबतीन पवित्र आत्म्या मुखार जावन आसा. पवित्र आत्मो जेदो आमचे ते वावुरता तवळ खरी नवसरणी नवेपण आमच्या जिवितान उसाद जाता. आनी ताजे करून म्हणटा तुजो पवित्र आत्मो म्हजे तावन पयस करिनाका, तुज्या मुकलो म्हाका भायर घाली नाका. मोगाच्या बाबडीनो त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मात्र आमी सर्व वायटाचे जैत व्हरूंक शकता. पवित्र आत्म्याच्या बळान मात्र मोगाच्या बाबडीनो आमच्या दिसपरता जिवितांत आमी करी जाय आसले ते निर्णय सारक्या रितीन आमी करूंक शकता. ह्या खातीर सांत आगोस्तीन आमकां सांगता द होली स्पिरीट इज द ब्रेथ ऑफ गॉड दॅट रिन्यूज द फेस ऑफ द अर्थ अँड द हार्ट ऑफ मॅन. पवित्र आत्मो मोगाच्या बाबडीनो संवसाराचे रूपच बदला ते करता. मात्र न्ही हर एक मनशाच्या काळजांत जे बदलाव जायजे नवेपण जायजे ते हाडूंक तो जावन आसा. ब्रेथ ऑफ गॉड देवाचे ते स्वास तो जावन आसा म्हणून आमकां सांगता. चवथे मोगाच्या बाबडीनो पवित्र पुस्तक आमकां जिवितां नवेपण हाडूंक उलो दिता आसतना कुरिंथकरांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 2 कुरिंथकरांक बरयल्या दुसरें पत्र अवस्वर 5 थंयसर 17 वळींत आमकां सांगता जो कोण क्रिस्त ते जियेता तो एक नवी रचना जावन आसा. पोरणें तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. सक्कळ कितें पोरणें आसा म्हणजे पातकाक समज जाल्लें आसा आमच्या जिवितांत ताका संपूर्ण तरान पाठ करून एक नवें जिवीत सोम्या तें जियोंक आमी घेवचो तो निर्धार जावन आसा. मोगाच्या बाबतीन भोव गरजेचो तो आमी घेना जाल्यार आमचे नवसरणी सारकी जायना. नवेपण आमच्या जिवितांत तात्कालीक जावन उरता तें शाश्वत उरना. भालचें तसलें नवेपण आमच्या जिवितांत येता. देवाचें उतर आमकां सांगता एफेसकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 4:26 वळींत तुमचे अंतस्कर्ण आनी तुमचे चिंतापू नवें जायजे. तुमकां नासा कोण पावयता तें पोरणें व्यक्तित्व काडून उडयजे. देवाचें प्रतिरूप करून रचिल्लें नवें व्यक्तित्व म्हणजे जिवनांत दिसता तें नितीवंतपणाचे आनी देवभक्तीचें नवें व्यक्तित्व तुमी नेसा जाय. तर मोगाच्या बाबडीनो आज सोम्यान आमकां ताच्या उतरांतय सता उगडापी केल्या नवी जिणी नवसरणी आमच्या जिवितांत हाडूंक कसले संगती भोव गरजेची जावन आसा. 4 मेटां कसलें म्हणून ह्या मेटांनी आमी दिसपरते सला जाय. तर मोगाचेर आमकां सोम्याचो आदार जाय, सोम्याची कृपा आमकां जाय. ताचे वयल्यान आमी कितेंच करूंक शकना. तर ह्या वेळी आमकां आमी सोम्याक समर्पण दिवया. सोम्याक आमी उलो मारया आनी सांगया ये सोम्या तूं म्हज्या जिवितांत ये. ये सोम्या म्हज्या काळजांत तूं ये. नवी भलायकी दिवंक म्हज्या आत्म्याक तूं ये. ये सोम्या म्हजे तेन तूं ये म्हणून आमी खालतेपणी सोम्याक ह्या वेळी उलो मारया. ये सोम्या तूं म्हज्या जिवितांत ये दुनिया तूं म्हज्या काळजांत नवी भलायकी दिवंक आत्म्याक नवी भलायकी दिवंक आत्म्याक ये सोम्या ये सोम्या ये सोम्या मुझे तैये ये सोम्या ये सोम्या ये सोम्या
सोमिया मुझे आमच्या जिविताच्या विविध खडितावरवी जायते घाय आमच्या मतीक जालेले आसात. आमच्या पातकी जिणेवरवी सबार तराची पिडा आमच्या कुडीक जालेली आसा. हर एक आमचे चिंताप, हर एक आमचे उतर, आमचे करण्यो ह्या वेळी सोम्याक आमी समर्पण दिवया. कितें सकट आमकां वायटाक फातकाक वडता ते हर एक आमी सोम्याक समर्पण दिवया. आमच्या दिसपरत्यो राठावळी हर एक सोम्याच्या पांयां आमी बैठवया. सोम्या सांगया, ये सोम्या तू म्हज्या जिवितांत ये, तुझ्या जिवितांत ये सोम्या. नवी भलायकी म्हाका दिवच्याक म्हज्या जिवितांत ये सोम्या. ये सोमिया तू म्हज्या जिवितांत ये धनिया तू म्हज्या काळजांत ये. नवी भलायकी दिवका आत्म्याक ये, नवी भलायकी दिवका आत्म्याक ये सोमिया, ये सोमिया, ये सोमिया मुझे ये सोमिया, ये सोमिया, ये सोमिया मुझे इजाया प्रवदी मुखांतर सरस्पो देव सांगता. इजाया प्रवदीचो ग्रंथ अवस्वर 40, 20 आणि 9 वळींत थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोल नातलेल्यांक तो घटाय दिता. युवक थकोन आणि दमोन वेती तरणाटे आदलून पडटीत, पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बोळ मेळटले. गरुडा बरी तांकां फाकाटे फुटतले. ती धांवतली पूण ती थकची नात, ती चलतली पूण दमची नात. आमचो सोमी आमकां नवे बोळ दिवंक आशेता. आमकां ताच्या कृपेन भरूंक तो आशेता. तर सोम्याक आमकां आनी आमच्या सर कुटुंबाच्या सद्याक आमी ह्या वेळी समर्पण दिवया. आमच्या काळजांत कितें दूख आसा तें आमी ताका भेटोवन दिवया. कसली पिडा शिडा दसून आसा ती आमी ताका भेटोवन दिवया. आमचे सर्व सोम्याक आमी समर्पण दिवन सोम्या सांगया, ये सोम्या म्हज्या जिवितांत ये. नवी भलायकी नवसरनी म्हज्या जिवितांत हाडूंक तूं ये सोम्या. ये सोमिया तू म्हज्या जिवितांत ये धनिया तू म्हज्या काळजांत ये. नवी भलायकी दिवका आत्म्याक ये, नवी भलायकी दिवका आत्म्याक ये सोमिया, ये सोमिया, ये सोमिया मुझे ये सोमिया, ये सोमिया, ये सोमिया मुझे सोम्याक आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या जिविताच्या हर एका संगतीने आमी स्वागत करता आसतना, आमचे ते रावोंक ताका बापयता आसतना सर आमच्या काळजाच्या तरे कितें आसायचे दिसा मागणी ते सवा कितें आसात ते हर एक ह्या वेळी आमी भेटोवन दिवया. आमच्या मदें जल्म दिवस आचरण करच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत प्रत्येक जण आज मार्गान येता हांव तांचे पासत मागता. हांव आज शेनी 3 वर्साचो जल्मा दिवस उगडा आसा आमी मागता. वलेरियन डिसोजा 19 आनी 91 वर्साचे जल्मा दिवस संभ्रमता. जॉर्ज फेर्नांडीस वसाई जल्मा दिवस संभ्रमता. जेझेल मार्टिस
दरेबाईल तावनू स्टीवन डिकुन्ना 20 वर्ष जन्मा दिवस सूरज डायस हे आमच्या सर्व भयणीकायच्या दिसाचे शुभाशय आमी फाटयता देवाची विस्नार आशिर्वाद तांचेर मागता हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा तांच्या जिवितांत कुटुंबांत केल्ल्या सर बरेपणा पासत आज प्रत्येक जण वलेन्सिया तावन अर्गां दिता सोनिया तावरो कुद्रीपदाव तावनू रॉन्सन वाज लीना नोरोन्ना वसई वेस्तावन अर्गां पाठयता मुल्की तावनू अर्गां दिता डेनिस शांती आनी कुटुंब तशेंच सम्यान केल्या बरेपणा पासून अर्गां दिता मिशेल तावरो मँगलोर तांचे सगळे मेळून आमी सम्यान आमकां केल्या सर बरेपणा उडास कडून ताका अर्गां दिवया अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू सभास जणांनी विविध गरजां पासत आमकां मागोवंक सांगला आस्पद नासल्या कश्टांत आसल्या दुकानांत आसल्या पिडेशिरांत आसल्या आमच्या भाव भयणी पासत प्रत्येक जण आज आमी मागया आज आमी आमकां हांगासर मागोवंक सांगले आसा स्टेल्ला डिसोजा मुंबय बऱ्या भलायके पासत आनी संरक्षणा पासत मागोवंक सांगले आसा रॉबर्ट डिसोजा गोंयांत तावनू बऱ्या भलायके पासत तशेंच अनिता तावरो मटुंगा मुंबय ताच्या देशा पासत मागोवंक सांगला तशेंच लिसीच्या बऱ्या भलायके पासत ह्या देसावा सवय आमची कितें देसावा आसात आमच्या कुटुंबाची देसावा आसात कोणी आमकां मागोवंक सांगला तांकां सोमेस्तांक सोम्या समोर आमी दवरया आयक आमचे प्रार्थन ये सोम्या आयक आमचे प्रार्थन ये सोम्या आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्यांचो उडास करून तांचे पासून आमी मागया आज प्रत्येक जण आमी उडास करता देवादीन पीटर आनी वेरोनिका मस्करेनस मुंबय देवादीन साल्वादोर डिसोजा कार्मेन डिसोजा आनी लुईस डिसोजा देवादीन अगस्टिन डिसोजा मुंबय कार्मेलिना डिसोजा गोवा देवादीन मायकल डिसोजा आनी जोसेफिन डिसोजा पेरमानूरू डिसोजा देवादीन मार्क डिसोजा मुदरंगडी देवादीन सेलेस्टिन लुईस देवादीन मेरी डिसोजा देवादीन फ्लोरिन डेसा देवादीन जाल्ल्या फुटाडो कुटुंबांत आनी डिसोजा कुटुंबांतल्यांचो उडास कडून आज मागणे जाता कार्मेन फुटाडो मुल्की देवादीन आग्नेस सिक्वेरा पक्षिगिरे देवादीन मार्सेलिन पिंटो बेलतंगडी देवादीन जॉन फ्रांसिस डिसोजा वलेन्शिया देवादीन स्टीफन फ्लेवियन मोंटेरो ऑस्ट्रेलिया देवादीन संतान फेर्नांडीस देवादीन फिलोमिना फेर्नांडीस देवादीन स्टेल्ला आनी जॉन कार्डोजा देवादीन मौरिस फेर्नांडीस आनी कुटुंबांत अंतरल्यान उडास करता बेल्ला पदाव देवादीन फ्लोरा क्रास्ता त्रासी आनी पुलगत रत्न उडास करून आज मागोवंक सांगलेलें आसा सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट हाचे सवय आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सोमेस्तांक सोम्याक आमी भेटोवन ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दितांकाय सोम्या अनिरंतर प्रकाश तांचेर फंकोवन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन सोम्याचे आशिर्वाद आमी आतां स्विकार करया ready. गीत नंबर A19 A19
उल्हासन गीतां गाऊन संतोषान मेटां काढू तुझे समोर आयल्या सौम्या बलिदान भेटून मंदिरान तुझ्या येऊन उपकारां करगा देव दीनपणी मागता धन्य आशीर्वाद घालून सर्वेस पोरा आमच्या देवा भक्तीन आमी येता मोगाळ बापा तुझे मुखार प्रणाम आमी करता तुवें केल्ल्या मोगा पासून उपकारास भाव उरता तुवें दिल्ल्या देण्या पासून अर्घा आमी दिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे असो. मगाच्या भवन भनिनो आज पवित्र सभा बागेवंत कोस्माव आणि दामियाव जवळे हांची या रक्षकांची परब संभ्रमता तिसऱ्या शतमानांत भवार्था खातीर आपले रगत वारयलेले हे वर्ते सांत जावन आसात. जिवितांत सबार पोटी आमकां घुस्पोट गोंदळ येता आनी ह्या घुस्पोट गोंदळा वेळार आमकां अशें भोगता की सगळें अस्त व्यस्त जाला म्हणून परत्यान आमी नव्यान फाटी आसल्या त्या जिविताक कशें येवचें म्हणले सवाल मोठे दूद येता. असले सवाल मोगाच्या बाबून आमकां पळोवंक मेळटा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी थंयसर हागाय प्रावदे मुखांत समजून घेता निर्वासीत जावन आसली इस्रायल प्रजा फाटी आपल्या गांवाक आयल्या वेळार थंयसर सक्कड अस्ताव्यस्त जावन आसलें आनी कशें आमी हें नव्या निर्माण करचें नवें रचन करचें म्हणले सवाल तांच्या मोतीक येता आसतना सरस्पो देवूच तांकां सांगता हांव तुमचे सोबे वावुरता हांव तुमचे संगाता रावून हांव वावुरता. तारीकून सबारपोटी आमी असल्या संदर्भार पॅनीक बटन दमसो आसा. कितें जाता कोण ना कशें वता कोण ना मुखार असल एक संगती आसली चिंतपा आमच्या मोतीन येतात. पॅनीक बटन आमी दमसो न्ही पूण देव आमचे संगाता आसा म्हूण वळखून घेवन ताचे संगी आमी समकोंक फुडें सरा जाय. तेंच मुखाच्या बाबून कोस्मो आनी दामियोन ह्या रक्षकांनी केल्ले जावन आसा. तांच्या त्या भवार्थ जिवितांत तांकां कसली दगदोनी मेळ्ळी जाल्यारय ते फाटी सरोनांत सोम्या संगी ते समकाले सोम्या संगी ते फुडें सरले. तीच कृपायच्या दिसा आमी ह्या पवित्र बलिदाना वेळार मागून घेवया. एक गिडभर आमचे दोळे धांपून आमच्या जिविताचेर आमी एक नदर घालया. आमच्या जिवितांत घुस्पोट गोंदळ आयिल्ल्या वेळार अस्ताव्यस्त आमचें जिवीत जाल्ल्या वेळार आमचो विश्वास सोम्या थंय थीर दवरून सोम्या संगी आमी मेठाव करता गी ह्या पॅनीक बटन आमी दमता. आज सोम्याचो आदार आमी मागया. तो आमचे संगात आसा म्हूण वळखून घेवन ताचे संगी आमी फुडें सरूंक आनी ह्या खातीर आमचे पातक वळखून बुक्साने मागून संगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मना चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासोत बगेव सदां संवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सुरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर
सोमियाका कुटकर प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, या संवसारांत संगता जल्मल्ल्या कस्मा आनी दमया जवळ्या बाबांक क्रिस्ती धर्मा पासत संगता रगत वरयल्या उपरांत ससनाच्या जिविताक संगता जल्मोंक तुवें फावो केले. तेच परी आमकां नवो जल्म घेतिल्ल्या तुज्या भुरग्यांक ह्या संवसारांत संगता जेजू गवाय दिवंक आनी सरकार संगता तुजें सूख भोगूंक निर्मी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. हग्गाई प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. दारियुस रायाच्या दुसऱ्या वर्सा 7व्या म्हयन्याच्या 21व्या दिसा हग्गाई प्रवाद्या उद्देशी सर्वेस्पराचें उतर पावलें. शेयाल्तियेलाच्या पुता जुदाच्या राज्यपाल जरुबाबेलाक आनी जेवोजादाकाच्या पुता प्रधान याजक जोशवाक आनी लोकां मदें उरलेल्याक अशें सांग, हें मंदीर ताच्या आदल्या वैभवांत पळयल्लो कोणी तरी तुमचे मदें उरला आनी आतां तुमी कितें पळयतात? तुमच्या दोळ्या मुखार तें कांयच न्हय तशें दिसना. पूण जरुबाबेला आतां धैर्य घे, उलयता तो सर्वेस्पर. जेवोदाजकाच्या पुता प्रधान याजक जोशवा, धैर्य घे. देशांतल्या सगळ्या लोकांनो धैर्य घेया. उलयता तो सर्वेस्पर, वावराक लागा, हांव तुमचे सवें आसा. उलयता तो दळबराचो सर्वेस्पर, तुमी इजिप्तांतली भायर सरल्यांत तेन्ना हांवें तुमचे कडेन केल्लो करार थीर आसा आनी म्हजो आत्मो तुमचे मदें आसा. भियेनाकात. कित्याक दळबराचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा, आनीक थोड्या वेळान हांव अंतरळ, पृथ्वी, दर्यो आनी सुकी भूंय आलयतलो. सगळ्या राष्ट्रांक हांव आलयतलो. तेन्ना सगळ्या राष्ट्रांची ग्रेसकाय येतली आनी हांव हें मंदीर वैभवान भरतलो. उलयता तो दळबरांचो सर्वेस्पर. रुपें म्हजें भांगार म्हजें, उलयता तो दळबरांचो सर्वेस्पर. ह्या मंदिराचें नवे वैभव आदल्या प्रास अदीक व्हड जातले. उलयता तो दळबराचो सर्वेस्पर. आनी ह्या जाग्यार शांती दितलो. उलयता तो दळबरांचो सर्वेस्पर. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. देवाचेर विश्वास दवर, तोच म्हजो तारोक, म्हजो देव. श्लोक. देवाचेर विश्वास दवर, तोच म्हजो तारोक, म्हजो देव. अधर्मी लोकां विरोध तीर्प दिवन म्हाका राख देवा. कोट्या आनी कपटी मनशाच्या हातांतलो म्हाका निवार. श्लोक. देवाचेर विश्वास दवर, तोच म्हजो तारोक, म्हजो देव. देवा, तुमचो म्हजें कोटें न्हय तर कित्याक म्हाका तुवें सांडलाय? दुस्मानाची इजा सोसून कंती दुखीन दीस सरूंक कित्याक सोडताय? श्लोक. देवाचेर विश्वास दवर, तोच म्हजो तारोक, म्हजो देव. तुजो उजवाड आनी तुजें सत म्हाका पाटय. थिंच तुज्या पवित्र दोंगरार वाट व्हरूं आनी तुज्या निवासाक म्हाका पावूं. श्लोक. देवाचेर विश्वास दवर, तोच म्हजो तारोक, म्हजो देव. तेदवां तुजे वेदी मुखार हांव वेतां
म्हाका संतोष आनंद दितेल्या देवा उजेर रावता आनी विणे वाजोवन तुका वंदिता. श्लोक. देवाचेर विश्वास दवर, तोच म्हजो तारक, म्हजो देव. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. मनशा पोतू हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी आपलो जीव समेज तांच्या सडवणे पसत दिवंक आयला. Alleluia, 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 alleluia. सरपदविदा देवा तुझे शुभ वर्तमान फोत बरी परगटच्याक म्हजे काळीज म्हजे वोण तूं निर्मूळ कर. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सालुका परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. एक पावटी जेजू वरे विंगड मागणे करनासतना शिस ताचे सांगाता आसले आनी ताणें तांकां सवाल केले, लोक हांव कोण म्हूण म्हणटात? शिसांनी जाप दिली, थोडे तूं स्नान जाता जो हांव म्हणटात, आनी हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात, आनी हेर पुर्विल्ल्या प्रवादी मदलो एकलो जिवंत जाला म्हणटात. जेजून तांचे लागीं विचारले, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? पेद्रून जाप दिली, तूं देवाचो क्रिस्त. हे संगती विशांत तांणी कोणाकच सांगिनाय म्हणून जेजून तांकां कठीण ताकीद दिली. उपरांत तो म्हणालो, मनशा पुतान जायते सोसूंक जाय, मातपेरांनी प्रधान याजकांनी आनी शास्त्रांनी ताका इन्कार करूंक जाय, ताका मारूंक जाय आनी ताणें तिसऱ्या दिसा जिवंत जावंक जाय. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभ तुझ्या उतरा वरवीं बोगसूंपातका आमची वाडो भवार तामचो. क्रिस्ततेय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, जेजून इसारिल्ल्या सवालाक जाप जावन पेद्रून जेजूची वळख दिल्ल्या वेळार, जेजू कोण म्हूण सांगलेल्या वेळार जेजून सांगले कोणाकच सांगोंक नजो म्हणून कठीण ताकीद ताणें दिलें म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. कित्या खातीर जेजून अशें तांकां तो क्रिस्त म्हूण कोणाकी सांगोंक नजो म्हूण ताकीद दिली. फुडले सवाल आमच्या मतीन येवचे वाजपी जावन आसा. पवित्र पुस्तकाचे कमेंटेटर्स जाणते कोण आसा तांणी ह्या विशयांत आमकां सांगचें जाल्यार ते म्हणटात, जेजूच्या काळार जुदेव लोक सडवंदराक मेस्सयाक राखोन आसले. पवित्र पुस्तकांत पोरन्यासोल्लांत तो येतलो म्हणली बसवण दिल्ले आसतना त्या बसवणे प्रमाणे ते राखोन आसले. पूण तांच्या चिंतपा प्रमाणे तांणी आशिल्लो तो मेस्साया सडवंदार एक राजकीय मेस्साया जावन आसतलो. तांकां रोमाघराच्या त्या हाताखाल आसल्या वेळार सडोवच्या खातीर एक बलिश्ट आपलोसो राष्ट्र स्थापन करच्या खातीर हो सडवंदार येतलो असले चिंताप तांचे जावन आसले. जेजून तिसऱ्या सवालाक आपूण कोण म्हूण म्हणटात म्हणटाना थंयसर म्हणली जापी पळया सारकें चिंताप थंयसर नासले. तो आदल्या काळाचो एक प्रवादी या जो बावतिस्त म्हणून लोक चिंतून आसलो. मात्र न्ही हे चिंताप ताच्या केसर बळवंत आसलें की येवसो आसा तो सडवंदार एक राजकीय मुखेली राजकीय फुडार तो आसतलो आनी आमकां रोमाघरांतावन संपूर्ण सुडका तो दितलो म्हणलें हे चिंताप. आनी हे चिंताप जेजून सारकी करची गरज आसली लोकां मदें आनी तें करिनासतना ताची खरी वळख ताका दिवंक जावना. आनी ह्या खातीर तो म्हणटा कठीण ताकीन तूं सांगता तुमी हे कोणाक सांगनाकात म्हणून. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू आमकां आपणाक सुखदापे करता. जेजू ताची वळख आमकां दिता. सांत जेरोम आमकां सांगता इग्नोरन्स ऑफ स्क्रिप्चर्स इज इग्नोरन्स ऑफ क्रायस्ट म्हणून. जो कोण पवित्र पुस्तक नेना
तो क्रिस्ताकच नेना. तर पवित्र पुस्तक आमी वाचल्या मुखांतर जेजूची आमकां ते खरी वळख मेळटा. आमी जेजूक सर लागशिलान जाणा जाता मात्र न्ही, जेजू ते आमी तो गूण संबंद दवरूंक शकता. ह्या खातीर पेद्रूक तशेंच हेर आपोस्तलांक जेजू सांगाता ते आसले, जेजू सांगाता रावून ताची खरी वळख तांकां मेळ्ळी. पूण लोक हेर जेजू सांगाता नातल्ले, जेजूची लागशिलान तांकां वळख नातल्ली आनी त्या देखून तांची समजोनी तांची जाणवा जेजू विशयांत दुसरीच सतत हांव पयस आसतली. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आमच्या जिवितांत जेजूची खरी वळख धरून ताचे ते गूण संबंद रचले तर पवित्र पुस्तक दिसपट्टेवाची गरज आसा. जेजूस आमकां उगडापे करता, तो कोण जावन आसा ताची वळख तो आमकां दिता आनी ताचे थंय एक जिवीत नव्यान जिवनचे भाग आमकां तो फोव करता. ह्या पासत आज ह्या पवित्र बलिदाना वेळार सोम्याची कृपा आमी मागया. गीत नंबर C21 C21. हाडून आयल्या स्वीकार कर बापा, आमकां समिया तुका दिता स्वीकार कर आमकां. किरकोळ काळजां आमची बापा अर्पिता वास्तुका, दाखय दया लाभय कृपा तुझ्या भुरग्यांक आमकां. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवची बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवे आमच्या सर्व त्या सवानी आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवी दादे बापाक मानतात असले जाऊं दी म्हूण आतां आमी मागया. आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुबेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घे. प्रितीच्या बापा, कुर्सा रगत वारोवन आनी जीव दिवन सगळ्या पयलो जेजू तुज्या मोगाचो साक्षी जालो. ताचे फाटल्यान त्याच मोगाक गवाय दिवन तुज्या रक्षाक्षणी सोंसलेल्या मरणाच्या उडासाक जेजूच्या कश्टा मरणाचो यज्ञ आमी तुका भक्तीन समर्पिता. तो तूं दयाळ्यान मानून घे आनी आमकांय तुज्या मोगाची साक्षीदारां जावंक कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी देन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळ्यांनी सर्व तें जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. बगेवन कोस्माव आनी दामियाव तुज्या रक्त साक्षयांनी जेजूच्या पावलांनी सोलोन आनी आपले रगत व्हरून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या अस्कतकायेंत क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णयेन परजलता. देखून सर्गींच्या देवदूता संगाती आमी पृथ्वीमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. Darbarazo serves por tu Sergani संसार भरला तुझ्या वैभवात. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराची नवी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, करूस तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो.
तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळे, हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पूची. तेच परी जबान जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत, पातकांचे बोक्साने मेजाक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत ते वारोवतले, हे म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso घुट पर घटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणासो आमी भक्तीपणे उडास करताव आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वनाची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्परा पृथ्वीचे विस्तारलेले ज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियाव सौदव्य आमच्या भगिवन बापा, पिटर पावलो आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी दुसरे गती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. अंकवार मरिये देवाचे माये संगती, भगिवन जुजे दिसो निश्कलंक पोती, भगिवंत धर्मदूत, भगिवंत कोस्माव आनी दामियाव, भगिवंत आर्नल्ड जॉन्सन, जुजे फेर्नांडो मिल्सन, एस्ब्रिचे सर मार्तीर आनी सर काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेधार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नानुवारांतले कणबेजरांतले पिडेशिडेंतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. त्यालाच बडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धनदुतांक तुवें म्हणय आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे नैस सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगांत रावंक आमकां शत्रेगाचे दीस ते घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमा समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ, जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाचो गुर्त जावं सोम्याची शांती एकामेकां पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. तुजी कूड आनी रगत आमी शिकयता, आमचे
नसाव परमचत्म्या कुडी कनी मतीक भलाई कनी उकासा पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमच्या पासत संवसार येवन खुर्सार मरोन आमकां जिवीत दिल्लो तो इस्ते देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेत एकवटान रावचे आमी सर्व सुभागी समिया ते म्हणजे ते येवचे म्हाका फावना पोंजवतान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू आमेन गीत नंबर E6 उपकार तुझो सोम्या आमी बावुरता उदार तुझ्या देण्या आदार तुझो सोम्या आज आमी मागता खुशी तुझी पाडू पुनर्जीवन तुझी कूड आमी सेवली तुझ्या उदारपणा अमर जिविताची बासावणी घेतली तुझ्या अमरपणा घे फावो कर आमकां सोडवून बासायली तुझ्या पवित मरणा प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा भगवंत कोस्मावानी दामियाव रक्त साक्षांचो उडास करून तुझ्या अमोलीक देणे जेजूचे मांस आनी रगत दिनवाशी काळजान आज आमी घेतला ह्या देण्या वरवीं आमच्या जिणेच्या कश्टाकांतामोदे तुजे शांतींत आमकां तूं सांबाळ आनी तराच्या ताळण्याचेर तुज्या आदारान आमी जैत वेल्या उपरांत सर्गींच्या आनंदाचो मुकुट घेवंक आमकां व्हर हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो सर्पोद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू आमेन वसोन याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार तुका सोम्या वर्गां दिता तुजी विचित कथ्यांनी येता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून आवडटा अर्गां तुका कुरपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा रस्तार तूं रस्ता हांव तुझे नांव पोवी जावं गांवान गांव तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित कथ्यांनी येता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून आवडटा मोगाळ पुता सोबे आंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.